कॅश फॉर जॉब केसींत विरोधकांचे म्हजेर आनी घरकान्नीचेर फटीचे आरोप. मुख्यमंत्री म्हणटा डिफेमेशन घालता. आप म्हणटा डिफेमेशनाचे पुरावे दिवचे, आमी तयार. अंदू सनबर्न धारगळे. सनबर्नाक पर्यटन खात्याचो तत्वता बावटो. परवानो प्रुडंटाच्या हाताक. 28 ते 30 डिसेंबराक धारगळे सुके कुळण सनबर्न. समर्थक पंच मेळे मुख्यमंत्र्याक. काँग्रेस कार्यकारिणीची 2 वर्सां उपरांत बसका. अंतर्गत वादांचेर चर्चा. काँग्रेसीचे मुद्दे आप उखलता. एडवांटेज आप, काँग्रेसीक ताप. प्रदेशाध्यक्षाक उजरयलो. आमदार कार्लुसाचे एक्स्टॉर्शन केशींत आरोपी कुकेशाक म्हापशें जेएमएफसीचो जामीन. अटक कायद्याक धरून ना, 41ए नोटीस दिली ना, कुकेशाचो आर्ग्युमेंट. पर्वरे फ्लायओव्हरा खातीर झाडांचे ट्रान्सलोकेशना विशीं याचिका हायकोर्टात. दायज झाडां ट्रान्सलोकेट करपाचे पद्दतीचो दिवचो रिकॉर्ड, कोर्टाचो निर्देश. पावणेर मायनिंग ब्लॉक घेतिल्ल्या जेएसडब्ल्यू आनी अग्रवंशी कंपनीक लेटर ऑफ इंटेंट. आतां मेरेन 11 ब्लॉकांची पावणी. दिवचले मीन येरादारीचो प्रश्न सोडोवपाचे सरकाराचे यत्न. आनी 2 वर्साचे चली सोंपले, पालकांची फोंड्या पुलीस कागाळ. चलयेक ऍडमीट करूंक सांगिल्ले, दोतोरांनी केली ना म्हूण आरोप. दोतोर म्हणटा यत्न केल्ले.